नमस्कार. श्रावण महिन्याक हिंदू धर्मात पवित्र महिनो मानतात. आमची भारतीय संस्कृती कृषी प्रधान जाल्ल्या कारणान सैमाचे पूजन आमका ह्या महिन्यात चड जाल्ले दिश्टी पडटा. श्रावण महिन्यातलो सगळ्यात पयलो सण म्हळ्यार नागपंचम. श्रावण शुद्ध पंचमीक नागपंचम म्हणटा. नागपंचम म्हळ्यार नागाची पूजा. नाग हो शेतकाराचो इश्ट. तो हुनीर खाऊन शेताची राखण करता आणि अशे तरेन शेतकाराचे घर धन धान्यान भरता. सगळ्या सणा फाटल्यान जशी दंतकथा असता तशी ह्या सणा फाटल्यानय आसा आणि ती दंतकथा म्हळ्यार अशी. एक शेतकार आशिल्लो. ताणे एक दीस सच्चेवरी जमीन नांगरूंक सुरवात केली. पण नांगर जमनीत घुसतकच ताचे पोंदा आशिल्ल्या रोयणीतल्या नागाचे पिलांक मार बसलो आणि ती मेली. ते पळोवन नागिणीक राग आयलो. तिने शेतकाराक आणि ताच्या बायल भुरग्यांक दंश करून मारून उडयली. नागणी कळ्ळे की शेतकाराची एक धूव दुसऱ्या गावात आसा. नागीण तिका मारूंक थंय गेली. तेन्ना ती चली नागाची पूजा करताली. दूध आणि ल्हायांचो नैवेद्य दाखोवन ती प्रार्थना करूंक बशिल्ली. ते पळोवन नागीण प्रसन्न जाली. थंयचे दूध पिवन तिने ते चलयेक अभय दिले. तेच परी तिच्या आवय बापायक आणि भावंडांक जिवे केले. त्या दिसा कृष्णान कालिया नागाचे मर्दन केले आणि तो ताचे सयत वयर आयलो. तेन्ना लोकांनी कृष्णाची आणि नागाची पूजा केली अशी कथा आसा. नागपंचम हो बायलांचो सण. बायला ताका आपलो भाव मानतात. नागपंचमी दिसा घरांत एका पाठाचेर आळवाचे पान दवरून ताचेर मातयेची वा तांदळाच्या पिठाची नागाची प्रतिमा करून वा रक्तचंदनान वा हळदीन पाठाचेर नागाच्यो आकृती काढून ताची पूजा करतात. ताका ल्हायो, दूध आणि पातोळ्यो नैवेद्य दाखयतात. नागपंचमीचे खाशेले पदार्थ म्हळ्यार पातोळ्यो. हळदीच्या पानार तांदळाचे पीठ थापप, तातूंत सय गोड घालून त्यो उकडप, ताकाच पातोळ्यो म्हणटात. आपले घर नागाक लागून धन धान्यान भरले अशें म्हणून ताच्या विशीं कृतज्ञता दाखोवपा खातीर ह्यो पातोळ्यो खासा तांदळाच्या पिठाच्यो करतात. आसुवे. ह्या दिसा जमीन खणप, नांगरप, भाजयो चिरप, तळप ह्या सारकिल्ल्यो गजाली करिनात. कांय कडेन जंय रुईण आसात थंय बायलां वचून ताची पूजा करतात. त्या दिसा तिनसांचेर ह्या नागाच्या प्रतिमाचे विसर्जन शेतांत करतात. अशा ह्या पवित्र दिसा नागाचे रक्षण करपाचे व्रत पाळुया. तुमच्या घरात कशे तरेन नागपंचम मनयतात ते मुजरत आमकां कमेंट बॉक्सान कळयात. सगळ्यांक नागपंचमीची शुभेच्छा. देव बरें करूं.